मोगाळ असोच गोंय आनी गोंयकारांच्या क्रिकेटीच्या मळार विविध सुविधा उपलब्ध करून दिवपाक जांची धडपड तळमळ दर एकल्या गोंयकाराक दिश्टी पडटा। हांव म्हणून कितलेशाच तरणाट्याचे सपन जांच्यांनी पुराय केलें ते म्हळ्यार आदरणीय रोहन गांवस देसाय। नेटान ताळयो जावनी गोंयकाराचे रिप्रेझेंटेटिव्ह बीसीसीआय जॉयंट सेक्रेटरी म्हणून करपी आदरणीय रोहन गांवस देसाय हांकां। यशोगाथा 2025 खाशेलो भोवन रोहन गांवस देसाय। Goa Cricket Association GCA Secretary Rohan Gaus Desai has been appointed as the Joint Secretary of the Board of Control for Cricket in India BCCI. व्हडले पद हातासला पूण मानान सन्मानान आपूण गोंयकार म्हणून तितलेच अभिमानान आनी उर्बेन सगळ्यांक सांगता, सगळ्या जगताक सांगता, इतले ल्हानविकायेन उलोवपी, इतले ल्हानविकायेन